दिलीप बाब केकरो, रमाकांत नाईक गांवकर, नंदी भगत, अजय लोलेकर, विजय भाई फोन, नीतू देसाई, दया गांवकर, सुमन गांवकर, सम्राट भगत। उपस्थित सगले मान्यवर एक विनंती नाव घेता तितल्यांनी येऊन जे बसचे सायमान झालो हेमंत कुमार नाईक गांवकर, सिद्धार्थ चारी, हेमंत क्रत्य, धीरज गांवकर, विशाल देसाई, महादेव देसाई, श्याम देसाई, शुभम कुमार पान, चंदन धुरी, सूरज कुमार पान, दिवाकर बाप पागी, दयानंद पागी, शंभर देसाई, अजय भगत, विकास भगत, जैक बॉब, जनार्दन भंडारी, रमेश सवरकर, दया गांवकर, अनिल कामत, सुमन गांवकर, पुष्टा गांवकर, प्रलय भगत, सचिन नाईक, एल्डा फर्नांडिस, शाबा गांवकर, प्रवीण भंडारी, समीर देसाई, हाँ विनंती करता संताजी सरा कडेन की तेणी ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक संबोधित करचे त्याच प्रमाणे ह्याचो हेतू कितें ह्यो गोश्टी आमकां फुडें करतली सगळ्या आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्सात जे हांगा आमचे काणकोणचे पत्रकार प्रिंट मिडिया आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडिया जे आमचे सदांच सहकारी अशें आमी मानतात मित्र अशें मानतात तेंचे कडेन आमचे सदांच संबंद अतिशय जिवाळेचे आसात अशे पत्रकार तेंचे सगळ्यांचे हांव पयलीं स्वागत करतां आनी त्याच बरोबर म्हाजे बरोबर जे बसल्यात विविध क्षेत्रांतले मान्यवर तशेंच हांगा फाटल्यान उपस्थीत आसले सगळे काणकोणकार एक गोश्ट मुद्दाम नमूद करता आतां नांव घेतना कांय नांव घेतली जे वेगवेगळे पक्षांत आसात ही पत्रकार परिशद ही पक्षाची न्ही किंवा एखाद्या ठराविक लोकांची बी न्ही ही पत्रकार परिशद सगळ्या काणकोणच्या तमाम जनतेची अशें हांव समजता आनी त्या दृश्टीन पळयल्यार वेगळ्यावेगळ्या पक्षांचे वेगळ्यावेगळ्या विचारांचे वेगळ्यावेगळ्या संस्थांचे लोक हांगा उपस्थित आसात त्या सगळ्यांचें हांव स्वागत करतां आनी ही पत्रकार परिशद घेवपा फाटलें प्रयोजन हेतू हांव पयलीं सांगतां आमचो देश जो आसा भारत देश जो आसा तो जगांतलो एक मोठो लोकशाही प्रधान देश बिगेस्ट डेमोक्रेटीक कंट्री इन द वर्ल्ड आनी ज्या लोकशाही ह्या देशांतल्या लोकशाहीक जें स्थान संपूर्ण जगांत आसा सॉरी आनीक लोकशाही म्हणली की आमकां पयलीं डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचें नांव येता ज्याणी ही देशाची
घटना तैयार के लिए तीन एकट्यानी पाकि मुख्य मन मानता हा लोकशाहीन प्रत्येक नागरिक हक्क दिल्यात आणि कर्तव्य दिल्यात हक्क आणि कर्तव्य हे दोन्ही दिल्यात फक्त हक्क दिलनात आमचे कर्तव्य कितें तेही दिल्यात आणि म्हणून आम्ही आमचे हक्क बजावताना आमकां जी कर्तव्य जी पाळपा आसा ती कर्तव्य आम्ही त्याचे कडेन दुर्लक्ष करपा जायना अशें म्हाका दिसता। आम्ही हक्क आणि कर्तव्य म्हणटा तेन्ना आमी फक्त हक्कां खातीर झगडल्यो तर आमचे कडेन जी आमकां जी लोकशाहीन राज्यघटनेन जी कर्तव्य दिल्या ते कर्तव्याचें पालन आमी करपाक जाय। हें सांगपाचें प्रयोजन कितें तर गेल्या कांय दिसा फाटीं हांगा एक संघटना नव्यानूच आमी नांव आयकलां ती संघटना रिवॉल्युशनरी गोवन्स त्या संघटनेचे कांय पदाधिकारी लोक आयले आनी एक मिटींग अशी घेतली आनी त्या मिटींगेक जे उलोवपाक नाका जे उलोवपाक सोबना तशा प्रकारचे वक्तव्य ते कोण गेले। वक्तव्य म्हळ्यार कशें की प्रत्येक कडेन लोकप्रतिनिधी आसात लोकप्रतिनिधी हो सदांच एकच उरना लोकप्रतिनिधी बदलत रावतात पांच पांच वर्सां निवडणूक येता ती मागीर लोकप्रतिनिधी असेंब्लीची जावं पंचायती जावं म्युनिसिपाल्टी जावं जिल्हा परिषदेची कालूच जाला अशा प्रकारे लोकप्रतिनिधी हे बदलत रावतात तेन्ना खंयचोय लोकप्रतिनिधी हो कायमचो उरना पूण जेन्ना अशा एखाद्या लोकप्रतिनिधीचे जेन्ना उलयतात तेन्ना आमी आमच्या जिबेक लगाम घालपाक जाय आमी जें उलयतात आमकां राज्यघटनेन व्यक्ती स्वातंत्र्य दिला भाशण स्वातंत्र्य दिला हाजो अर्थ असो न्ही की आमी कोणाचेरय कितें उलोवचें जें अनपार्लमेंटरी म्हणटात आमी तशा प्रकारचें उलोवप हें योग्य न्ही आनी म्हणून त्या दिसा जें कितें उलयलो त्या उलयता उलयलो तेजो आमी त्या संबंदी आमच्या काणकोणच्या लोकांक कळचें की कितें उलयलो आनी ताणें कशा प्रकारचें वक्तव्य केलें आमचो सद्याचे लोकप्रतिनिधी जे आसात ते आमचे आमदार आनी गोवा विधानसभेचे उपसभापती बाब इंदोर फेर्नांडीस हाजे संबंदी ताणें पर्सनल उल्लेख करून ताणें तें भाशण केलें आनी तें भाशण खरें म्हणलें जाल्यार तें जें ताचे बद्दल जें पळय वक्तव्य केलां तें वक्तव्य खरें निशेध करपा सारकें। वैचारीक मतभेद जाले हांवें ताचे कडेन उलयतना पयर सांगलें की वैचारीक मतभेद उरतात एखादो लोकप्रतिनिधी करता तें सगळें बरोबर करता अशें ना एखादें कांय वेळार चुकता पूण चुकता जाल्यार ताची चूक दाखोवन दिवपा सारकें त्या त्या पद्दतीन तेजी चूक दाखोवन दिवपा जाय पूण ही पद्दत न्ही कोणाचेर उठलो आयलो आनी कितें उठसूट उलयलो निंदाजनक उलयलो। आमच्या देशांत जशी लोकशाही म्हणटा आमी तेन्ना प्रशासन आनी न्यायवेवस्था आसा प्रशासन आनी न्यायवेवस्था आसा आनी न्यायवेवस्था ही सर्वश्रेश्ठ आसा न्याय मागपाचो अधिकार न्यायस्थे कडेन दिला तेन्ना जें आपूण उलयता तें योग्य काय कितें जे संघटना म्हणून तुमी चलयतात त्या संघटनेक हें सोंपत काय कितें हाचो विचार त्या संघटनेच्या पदाधिकाऱ्यांनी प्रमुखांनी करपाक जाय विचार करपाक जाय। तेन्ना आमी आज जमल्यात इतल्या खातीर की जे वक्तव्य त्याने लोकप्रतिनिधी खातीर केलां हांव इंदोर फेर्नांडीसा खातीर फेर्नांडीसाचे उलयलेच म्हणना इंदोर फेर्नांडीस हो काणकोणच्या जनतेचे काणकोणच्या मतदाराचे काणकोण मतदारसंघाचे प्रतिनिधित्व करता जेन्ना आमदार जाता तो सगळ्याचो आमदार तो एखाद्या पक्षाचो किंवा कांय ठराविक लोकांचोय आमदार उरना तो सगळे जनतेचो आमदार उरता आणि त्याचे संबंधी जर कितें अपमानास्पद उलयले जाल्यार म्हाका दिसता की सगळ्या काणकोणकारांचो सगळ्या लोकांचो तो अपमान लोकांचो तो इन्सल्ट अशें म्हाका दिसता आणि म्हणून ताची दखल घेवपा खातीर तें जें वक्तव्य केलां त्या वक्तव्याची दखल घेवपा खातीर आणि आमकां ताचे बद्दल कितें दिसता हें आमी सांगपा खातीर हे सगळे लोक हांगा जमले आसात आणि पत्रकारां मुखार हांव हें मांडटा इतल्या खातीर की हें पत्रकारां मुखार इतल्या खातीर मांडटा की हें संबंद गोंयां वयर बसलें गोंयचे भायर देशांतूय वतलें की काणकोणकार हे जागृत आसात आनी एक घटनेचो मुद्दा हांव उल्लेख करता आमी काणकोणकार अशें की हांगा वैचारीक मतभेद खुबशे आसात पक्ष वेगवेगळ्या पक्षांचे कार्यकर्ते आसात पदाधिकारी आसात पूण काणकोणकारां मदीं एक असो गूण आसा संपूर्ण गोंयांत की ते अन्याय सहन करूंक येनात जेन्ना एखाद्याचेर अन्याय जाता तो मागीर सरकारच्या अधिकाऱ्यां कडून जावं
किंवा एखाद्या संघटनेकडून जाऊन किंवा आणि कोणाकडे जाऊन ज्यांना अन्याय जाता एखाद्याचे त्यांना सगळे काणकोणकर आपले वैचारिक मतभेद विसरून पक्षीय मतभेद विसरून एक कडेन जातात आणि त्या घटनेचो निषेध करपाक पुढे येतात. आणि आम्ही काणकोणकरांनी पळयले आसा म्हणून गोंयकारांनी पळयले आसा की काणकोणकर एखादो अन्याय झाला कसे पेटोवन उठतात कसे हे कडेन येतात हे लोकांनी पळयले आसात गोंयच्या लोकांनी पळयले आसा. आणि म्हणून म्हाका दिसता की ही जी घटना घडला जे वक्तव्य केला त्या वक्तव्याच्या बद्दल आम्ही हांगा आमची जे कितें आमकां जें कितें दिसता मनांत दिसता तें उलोवपा खातीर आमी हांगा हे कडेन जाल्ले. आमचे मदीं खुबशे आसात लोकप्रतिनिधी आसात वेगवेगळ्या संस्थांचे प्रतिनिधी आसात वेगवेगळ्या पक्षाचे कार्यकर्ते आसात. तेन्ना आमचे आमदार माजी आमदार विजय पैकूत आयिल्ले आसात उपस्थितले तेन्ना हे प्रास्ताविक म्हाका दिसता पुरेशें आसा हाजे पयर हांव चड उलयना. कित्या खातीर आमी हे कडेन जाल्यात हें सांगलां आनी परत एकदां सांगता की आमी काणकोणकार हे कडेन जाल्यात आनी काणकोणकार हे केन्नाच अशा प्रकारचो अन्याय सहन करनात. रस्त्यार येतात आमी अनेक वेळ रस्त्यार आयिल्ले आसात ह्या 25-30-40 वर्सांत कितल्योश्यो अश्यो घटना घडल्यात की त्या घटनेचो निशेध करपा खातीर जेन्ना अन्याय जाता त्या अन्याया विरुद्ध पेटोवन उठपा खातीर काणकोणकार केन्ना फाटसरना. वैचारीक मतभेद कुशीन दवरतात पक्षीय मतभेद कुशीन दवरतात आनी हे कडेन येतात. आनी म्हणून हांव सगळ्या हांगा जे बसल्यात त्यांनी सगळ्यांचे स्वागत करता आनी हाजे फुडें कार्यावळ फुडें व्हरता. म्हाज्या नंतर पयली गोंयतले दिलीप केंकरे दिलीप बाबा आमच्या उलोवचे पयली खुबशा लोकांक हो व्हिडियो पावलो ना कितें जाला हे खुबशे ग्रामीण भागांनी हो व्हिडियो पावलो ना तर तो कितें उलयलो त्या दीस जो मनोज परब रेव्होल्युशनरी गोवाचा जो लिडर जो म्हणटा तो कितें उलयलो हे आम्ही खूप जाणून घेवपाक नमस्कार. काणकोणचे जागृत नागरिकां नागरिकांक आनी आमचे पत्रकार भावांक म्हाका ह्या उलोवपाक जाय कारण कितें ह्या आमदारा बद्दल म्हाका अनुभव खूब आसा आनी जेन्ना हो पूण मनोज परब खंयचे तरी एक संघटना घेवन येता आनी काणकोणाक चड वायट दिसता की हांव बारीकसो एक धंदोवान मनीस की तो गोंय भायले लोक नाका म्हणटा पूण धंदो करता जाल्यार आमच्या सारक्यांक भायले लोक जावनूच आमी धंदो करूंक शकतात. आनी तांकां जर कोणाक धांवडोवपाक भायर जाय जर फॉरेनरांनी आमी धंदो करतात तांकां धांवडो ताणें पूण आम गोंयकारांक आनी आम काणकोणकारांक काणकोणकारांक अशें की आमकां ताणें नॉर्थ गोवा सावन साउथ गोवाक आमची निवान काणकोणांत जाल्यार आमकां देख शिकोवपा नाका. आमी समर्थात काणकोणाचे केन्नाय अन्याय घडलो तो मोठो ऑफिसर आसूं. आतां एक उदाहरण म्हळ्यार सांगता पयर पळयल्यार फाटी अमर गांवकर म्हणटगीर एक मातशें ताणें कितें केल्लें आमी 2 वरां भितर ताका गोसार म्हणून धांवडयलो 2 वरां भितर पूण त्या साकळी
साखरेच्या आत्मसात कितले दीस लागले पण हांव ते अशें म्हणना पण आमकां चड वेळ लागना आनी हांचे आमी गरज पडना आमी समर्थ आहात काणकोणकार कोणेंय कितें आमचेर आवाज उडयता खंयचो मनीस हांव आनी आमी सरपक्षी हांगा त्या अन्याय जाता ना खंयचो पक्ष आमचो पळयना आमी कारण हांव तो सामको खंयच्या पक्षा मनीस न्ही त्या भाई खातीर जावं जे जे खातीर हांवें विशय पंचवीस काम करून पळयलां आनी कोणी पार्टी आजून ना पक्षांव ना पूण हांव खंयच्या पार्टी हांव मान दिना पूण हांव खंय जे अन्याय घडटा तेन्ना कोणें आपयतून मातयेन धांवता आनी इतलें सांगूंक सोदतां की हो आमचो आमदार आसा आतां चांदे बाबा सांगता तें वेळ तसो आमदार घडत रावता परत घडटा दुसरे कडेन तें चालू उरता पूण त्याच्या बरोबर ह्या आमदार आज लोकांक सांगता की कोणें मत ना तुमकां आमदार आपूण सगळें काणकोणकार आसलो कोणाक कितें काम आसल्यार तुमी या बरोबर लिडर घेवन येवपाक गरज ना एक एकलें आपलें काम घेवन येवपा आनी म्हजी स्वता ऑफिसान तें भाडें दिल्लें आसा तातूंत हांव पळय सदांच गर्दी उरता म्हाका उमेद दिसता सगळें लोकांक काम जाता तरी पळय तो दोना अडेजांक तिनांक म्हाजे उबो आसा बायल बीन म्हाका सांगता की जेवणा येता मागीर बुकार बी वाड म्हणटा म्हणून असलें ह्या वयाचेर इतले वयाचे इतले धडाडे काम करता आनी फुडलें कितें म्हणटा देवान ठरयलें आसतलें कोण आमदार जाता तुमी सांगूंक शकता फाल्यां आनी जाल्लो परत आमदार जावंक शकता आनी जायना जाल्यार नेणटी भुरग्यांक जावंक शकता ताका जाट लागना आमदार तेन्ना कोण क्रिस्तांव देसाय आनी वत लागना आमदार तेन्ना तो कौन्सिलर आसता आनी इलेक्शन लढतना तो खंयचो काणकोणा फाटल्यान क्रिस्तांव आमदार जाला तो ना पैंगीणच्या लोकांचे हांगा जालना काणकोणा हें लागना तें देवान हांगा तुमलकाचेरान तो जाय तेंच देव करतलो म्हणून हांवेंच तें मनोबरोबर मनोबरोबर सांगता काणकोणा हें तूं आमकां हें करनाका आतां तो तर आयला आनी आतां हे व्हिडियो आयकला तुमी शॉप भायल्यान करपा दिला म्हणला जाल्यार आनी कितें करता म्हणटा गोंयकारां मेळना न्ही ती शॉप कोण चलयता आनी कोणा नांवार आसा हें तुवें मुसवाडी चीफ ऑफिसरां जाल्यार आमगे चॅम्पियन जाल्या आशिल्ली हय ताका विचारा न्ही तुवें तूं येतलो बॉय करतलो वतलो आनी तुगे फूल सेटल आसा तो मनीस बरो त्या आमी काणकोणच्या भुरग्यांक कांय भुरग्यांक तो पाड करता बरोबर बरोबर पाड करता त्या भुरग्यांचे फ्युचर कितें फुडें त्या भुरग्यांचे फ्युचर ताणें कितें चिंतला आवाज करतलो आनी लोक आयकताले आनी व्हिडियो करतलो आनी आपूण शांत जातलो म्हणून जावपा दिवपा ना काणकोणाचो गरज ना काणकोणकार त्या परत काणकोणाचो रेल गाब्यातले कितें काम ताजी आमी विचार केला तो विचार आमी सगळो मांडून दवरले आसा त्या आमी तयार केलो सगळो म्हणटालो की परती मिटींग घालून परती मिटींग हे प्रेस कॉन्फरन्स त्या नंतर पत्रकार आमगेले सगळें तांकां सगळ्यांक न्यूज पावतलो गोंयभर मिडिया पावयतलो मागीर आमचे आमी बसून ठरयतले आतां लास्ट जे उलोवपी मोठमोठे आमगेले सम्राट बाब भगत आसा सिद्धू आसा विजयभाई आसा आनी अशेंच ह्या जाग्याचेर वायट उलयल्ले आमदाराचेर आमगेले हांव त्या आमदारा बरोबर काम केलें मनीस ताणें सांगलें म्हणून आमकां सोडलो विजय सदेसाक काणकोणा माकडे मताक अधिकार नासलो ताणें सांगलें आसूं दी म्हणलें आसूं दी म्हणून कितें जाता काणकोणकार नाजाल्यार हाजे फुडें पसून कोणाचेरच आरोप करतलो जाल्यार ह्या फुडें विचारी पडटलो आनी काणकोणा परत येतलो जाल्यार आतां विजयभाई सारके आमी शंदर सर जाला मोठमोठे आमगे अधिकारी तुमकां त्या तरेन काणकोणकार मार्गदर्शन करतलो हांव मार्गदर्शक बाबू रावलां की बरो आमगे आमदारा खातीर वायट येवन नाला एक उलोवपी पूण तें रागान हांव तेगे उलयलां आतां मागीर ताणें कांय करपाक शकना पूण काणकोणा जेन्ना येवन ताणें केलें ताचें कितें तरी जाणां माफी आमगे मागची पडटली आनी फुडें सोडची पडटली काणकोणकारां ताची आमकां गरज ना तेगेली संघटने गरज ना हें सांगून तुमी सगळें हांगा आयिल्ले बद्दल आनीक तूं सगळें हांव देव बरो कर म्हूण सगळ्यांक आजच्या पत्रकार परिशदेक हांव तुमचे हाय पत्रकार भाव तुमच्या मिडिया आनी बाकीच्या सगळे मान्य फाटल्या बसले लोक हांवें मुखार आसले फाटल्या एक सात आठ दिसा फाटी कोण मनोज परब म्हणून नॉर्थाचो एक कोण तरी मनीस येता आनी ना आमच्या आमदाराचेर ना ते उलोवन वयता म्हाका दिसता हे आमदाराचेर उलयला हे आमचेर उलयलां अशें सगळ्या काणकोणकारांचेर कित्याक आमी जरी आमदारा बरोबर राजकारणांत ना जाल्यार तरी काणकोणचो हो आमचो आमदार असो आमकां दिसता आनी जेन्ना तो काणकोणा भितर चल्लो तो जाणटे लोक म्हणटा बोट घालपाक दिले हात घालता म्हणून तोचो इश्यू हो जाला कित्याक आज आजच ताका आमी बंद करपाक जाय हेच्या फुडें ती पत्रादेवी सावन हिंगा रॅली काडला खंय पोळ्यां बसून तेगेली रॅली आसा पळय ती सक्सेसफूल जावंक कशी दिवपाक जायना कित्याक जो वेळ बसून तो आमची माथे मागना आमदाराची आनी काणकोणकारांची तो वेळ बसून ती रॅली कोण करून दिवपाक जाय आमी काणकोणकार सगळे आनी तशेंच हांव सगळ्या लोकांक सांगता जेन्ना तेगे रॅली आसतली तेन्ना सगळ्या काणकोणकारांनी एक जाण तेगे रॅली बंद करपाक जाय हें म्हाका दिसता आज आमदार किंवां युद्धोर बाब आसलो फुडें आमदार आनी कोणी जावचे बाजू जावंक शकता दिलीप केकर जावंक शकता आमी जावंक शकता हेतू कोणी वायट मानून घेवचे न्हू हो चान्स सगळ्यांक आसतलो तेन्ना
आमदार आसता पहले समाजी आमदार आसता आसना का केन्नाय कोणाचो कॅन बोलू शकता कोणी जाऊ शकता त्यांना वो असो काणकोणच्या लोकांची जर अन्याय जाता त्यांना सगळ्यांनी एक जाऊचे आणि एक जुबीने काम करचे काणकोण आंदोलन जाव म्हणल्यार सबंद गोंयभर गाजले वयता हय तेन्ना हांव सगळ्या लोकांक एकूच विनंती करता जेन्ना तेगेली रॅली आसतली पळय ती रॅली पत्रादेश पोळे धांवू दिवपाना आनी जेन्ना तो जरी उदक घेवन येयला तरी आमी उदकाची फूल तयारी दवरची पडटली म्हाका दिसता कित्याक तो उदक घालोवपाक इतलें सांगून हांव म्हगेले दोन शब्द पूर करता ते बरोबर आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्सात उपस्थित सगळे काणकोणचे जागरूक नागरीक आनी पत्रकार बांधव मनोज परब वो रेवोल्युशनरी गोवन्साचो लिडर तो काणकोणा येवन काणकोणच्या आमदारा बद्दल जे अपशब्द वापरला तेचो हांव भारतीय जनता पार्टीच्या तर्फे निशेध करतां आनी मनोज परबाक सांगपाक सोदता की तो राजकारणाच्या मळार किल्लल्ले एक मशरूम मशरूम म्हळ्यार अळमी आनी ह्या अळम्याचो कार्यकाळ म्हळ्यार तेजी वाड किंवां तेजी सोंपपाची हे खूब कमी खूब वेळ कमी आसता ते चड दीस टिकना आनी हांव ताका चॅलेंजीस करपाक सोदतां की तेणें राजकारणाक मागीर इलेक्टीव राजकारणाक 5 वर्सां रावन दाखोवचें आमकां तो येवन कितें उलयलो किंवां तेणें कितें म्हणलें तेजेर आमी व्हडलें म्हत्व दिना पूण आमच्या आमदारा बद्दल आमचो आमदार म्हटल्यार आमच्या काणकोणकाराचो स्वाभिमान तांणी आमच्या स्वाभिमानाक हात घातला आनी आमी ताका एक सांगपाक सोदता की काणकोणची मिरची ही मातशी तिखट आसता ती दोनूय वटच्यान उलपता ह्या ह्या मिरचेक तेणी छेडची न्ही आनी आमदारा बद्दल किंवां कोणाच्या बद्दल कित्याक तो हांगा काणकोणचो न्हू काणकोणचो भायलो आनी ते लोक जो घेवन येता न्ही ते भायले आनी भाड्याचे मनीस म्हणटा किंवां मायग्रंट जो म्हणटा पळय काणकोण गोंयच्या आनी आमच्या देशाच्या कॉन्स्टिट्युशनाक प्रत्येक नागरिकाक एक रायट आसा खंयचे कडेनूच वचोन तेणें धंदो करपाक शकता खंय तो रावपाक शकता बिजनेस करपाक शकता आनी आपली उदारनिर्वाह करपाक शकता सो ह्या कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे प्रत्येक नागरिकाक हें दिल्लो आसा प्रत्येकाक की कोणेंय खंयच वचोन आपलो धंदो किंवां आपलो उदारनिर्वाह करपाचो सो तेणें प्रत्येक नागरिकाक किंवां कोणाकय असो फायलो घाटी किंवां हें म्हणचें न्ही की तो देशाचो नागरीक आनी ताका कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे रायट दिल्ले आसा सो मनोज परब तूं परत काणकोणाक येवची न्ही आनी तूं आयलो जाल्यार काणकोणकाराची तुका स्वागत करपाची तयारी आसा आनी त्या तयारेन तुवें रावचें थँक्यू नमस्कार आनी पत्रकार भावान सगळें आयुका फाटल्या दिसांनी हांगा रॅली जाली पत्राडे टू पोळे आनी कोट लागिल्ल्यान मनोज बाबाची रॅली हांगाच सोपयली म्हाका मनोज बाबाक सांगचें दिसता खंयचो मनीस फुडें येता आसतना अशें लोकांचेर टिका करता सादारणशें आमी म्हाका खबर आसा भुरगे आसतना अशें आंब्याक मारताले जो आंबो बरो आसा ताकाच फातर मारताले आनी म्हाका दिसता इम्पोर्टंट घेवपाक मनोज बाब अशी दुसऱ्यांचे टिका करून आपली इम्पोर्टंट वाडोवंक सोदता मनोज बाबाक हांव माध्यमांतल्यान सांगूं सोदतां जेन्ना COVID-19 फाटल्या दिसा कोरोना जालो त्या दिसाक तुवें जर खरोखर जर ह्या भुरग्यांक येवन जर ग्रावंडार देंवतालो आनी जर सेवा करताली जाल्यार तुका हे लोक वॅलकम करता आशिल्ले हांव जवळ जवळ गेल्ल्या 33 वर्सां जालो इंदोर बाबा बरोबर आसा म्हाजे पंचायतीक तुमी विजीट करचें हांव आर्जी तुमी चॅलेंज करता म्हाजे पंचायती येवचें तुमी करप्शन बाकीचे ज्या गजालीचेर उलयता पळय आमची पंचायत येवन पळयात मनोज बाब जर इंदोर बाब जर तसो आसतालो जाल्यार हांवूय तसोच घडलो वता आशिल्लो आमकां इंदोर बाबान ही देख दिलना पूण तूं त्या भुरग्यांक जे उजो म्हणटा तें रॉंग मनोज बाब राजकारणाक प्रत्येकाक येवपाक अधिकार आसा तुवें येवचें पूण बरें उद्देश घेवन येवचें बरें भुरग्यांक वाट दाखोवची तूं काणकोणा यो तुका वॅलकम करतलें तशें आतां नंदीप बाबान म्हणलें तशें पूण लोकांचेर टिका आनी आमच्या आमदाराचेर केलो जाल्यार काणकोणचो इतिहास तूं खबर ना आसतलो काणकोणकार केन्नाच गप करची ना काणकोणकाराचो इतिहास गोंयच्या सुवर्ण अक्षरान बरोवपाच्या सारको आसा काणकोणकार एक फाटी जर पेटून उठले त्या फाटी केन्नाच सरनात काणकोणकारांनी आंदोलन केल्लें आसा तें आसूं जावं 50% स्टुडंट युनियना वेळार
जी लीडर केल्ले स्ट्राइक जो बाकी गजाल्यो हाँ मनोज बाब तुका सांगू सोदता थे अवश्य येवचे पण बरोबर काणकोणच्या भुरग्यांक इतर बाबाचेर उलोवचे जे बाकीच्या हितूंतल्यान मतदारसंघातल्यान हाणें हें करचें आमकांय पळोवपाक जाय काणकोणचो कितलो भुरगो इजदोर बाबाचेर उलयता आनी त्या भुरग्यांले कितें काम जालें ना म्हूण मनोज बाब तुका वॅलकम तूं काणकोणच्या भुरग्यांक घेवन आमचेर उलय इजदोर बाबाचेर उलय आमी तुका वॅलकम करतात आनी बरोबर तुवें ज्या तरेन जें उलयलें तेचो हांव आज ह्या माध्यमांतल्यान निशेध करतां इजदोर बाबाची ती स्टायल ना कित्याक आमी तेचे अंडरूच ट्रेन जाल्ले भुरगे म्हूण तुमकां सगळ्यांक पत्रकार भावांक परतून एक पाटी हांव देव बरें करूं हांगा माचेर बसले सगळे लोक आनी मुखार आशिल्ले म्हज्या सगळे लोक काणकोणकार भाव आयज एक फाटल्या दिसांनी घटना घडली ती म्हणजे आमदाराचेर पण तरी अपशब्द वायट शब्द वापरले आनी हांव इतल्या लागून हांगा आयलां की त्या आमदाराचेर जावं एक सामान्य मनशाचेर वायट शब्द उलोवपाचो अधिकार हो दुसरे मनशा आसलो आनी दुसऱ्याक वायट म्हणून आपूण बरो जायना म्हाका याद जाता ती आमचे आदले आमदार ह्या मतदारसंघाचे बाब संजय बनेकर संजय बनेकर सदां सांगतालो की शिमतर जी आसा शिमतर त्या शिमतरी भितर बरयल्ले उरता म्हणून कितें बरयल्ले उरता आज म्हाका फालतूक म्हणून आज म्हाका फाली तुका जो पळोवपाक येता मनीस शिमतरी वता त्या मनशा तो बोध आसा की आज आपूण त्या शिमतरीच्या फणा गेलां फाल्यां आज नाल्यार फाल्यां तूं त्या शिमतरीच्या फणा वतलो म्हणजे आयज म्हाका आनी फाल्यां तुका आनी म्हणून एखादो मनशाक जर तर दुसऱ्याचेर उलोवपाची दुसरो वायट हें दाखोवन आपूण बरो म्हणपाची जर संवय आसा जाल्यार ती बरोबर न्ही आतां ताणें समज जर तर हांगा येवन बाब इजदोर फर्नांडीस किंवां आमच्या आमदाराचें सगळें कितें ताका वायट दिसता ह्या आमदारान सारकें केलें ना ह्या आमदारालें रायट ना ह्या आमदार काम बरोबर करना किंवां ह्या आमदारालें फ्रॉड आसा ह्या आमदारान बानगड केल्ले आसात ह्यो जर सगळ्यो वयर काडटाल्यो जाल्यार आमकां ह्या माचयेचेर येवन हें क्लॅरिफिकेशन आमी दिवपाक शकनाशिल्लें पूण आयज दिवपाक क्लॅरिफिकेशन दिवपा सारके परिस्थिती तुवें हाडली तुवें कशी हाडली हांव जेन्ना आमदार आशिल्लो हौसां भितर तेन्ना होच शब्द जो आयज आमदारा वापरला नालायक म्हण ताणें हो शब्द आमच्या एका आमदारान स्पिकराक विचारलें की लायक ना नालायक हो अनपार्लमेंटरी शब्द काय म्हण तशें आसता खंयच्याय दोन हें आसता अरे तुगे बापूय कसो आसा तुगे बापूय कसो आहा म्हूण विचारलो जायतर त्या भुरग्याक बरें दिसता बरो आसा म्हूण त्याच भुरग्या जर तुगे आवय घोव कसो आहा काम विचारलो जायतर जाल्यार शब्दाचो अर्थ जो आसा तो बदलता तुगे आवय घोव कसो आहा म्हणटा ताका पांया कडच्यान मस्तका व्यांग हे तकलेक मारता कडेन सो तो लायक ना म्हणप हें अनपार्लमेंटरी न्ही पूण तो नालायक म्हणप एखाद्या मनशान नालायक म्हणप हें अनपार्लमेंटरी वर्ड आनी नालायक म्हणप न्ही आनी बेबो आनी कितें हे शब्द जे आसा हे वापरप न्ही हांव इतल्या लागून आयलां की इजदोर फर्नांडीस हो आमचे ऑपोजीट उबो रावन आमच्या विरोधांत रावन जरी निवडून आयलो तो ऑपोजिशन आमचो जरी आसलो आनी फालच्या इलेक्शनाक बी एखादें परत मुखार रावपाक वेळ येयलो जाल्यार इजदोर एक सायडीन उरतलो आनी हांव एक सायडीन उरतलो अशी वेळ समज फाल्यां समज घडली जाल जाल्यार पसून जें कितें खरें आसा तें खरें आनी जें कितें खरें ना तें खरें ना आनी म्हणून हांव मागतां ताचे कडेन ज्या मनशान हांव ताका नांव पसून म्हाका घेवपाक म्हणजे नाका खरें म्हणजे पूण त्या मनशा कडेन हांव मागतां की खंय जावं कितें जावं पूण असलें आतां आमचे बाब दिलीपान ताका नालायक म्हणला पूण म्हाका दिसता की ताका म्हणनाक तूं नालायक पळया तो एक जाल्यार सुदारपाक शकता मनीस कितें जाता चुको ह्यो आसा त्यो मनशा कडच्यान घडटातच आनी चुकप हें सुदारणेची पयली पावल घडये तुगे ही एखादें चूक जाल्ली आसत तूं सुदारून मुखार वस आनी फुडल्या तुगे हातूंत भितर अशें कांय वायट दुसऱ्याक दुखपा सारकें किंवां दुसऱ्याक वायट दिसपा सारकें अशें खंयचेच शब्द तूं वापरनाका अशें इतलेंच हांव तुका ह्या हाजे वेल्यान सांगता आनी म्हजे दोन उतर सोंपयता सगळ्यांक देव बरो Thank you.
आज हमें जागृत काणकोणकर नवान मुखार सगले पत्रकार भाई माचेर आसले सगले हमें तसेच गाँवचो काणकोणकरचो हो सगलो लोक येला तंका देव बरोबर म्हणा। पहिले सुवातेर सांगूंक सोदता जी रॅली काढल्या पत्रादेवी सा काणकोण जो मनोज आपण बरें करपाक काडल्या वा आपण शायन जावपाक काडल्या ती ते खबर आसा, पूण जेन्ना तो काडटा तेन्ना तेणें दुसऱ्या वायट करून आपण वयर सोदतलो हें चिंतून काडपाक न्हू, काडटा आपलें बरें काम करचें। आतां सांगलां जेन्ना पेंडेमिका हें आसलो तें आपल्या गांवांत कितलें काम केलां हें दाखोवचें आसलो लोकांक, इंगेन ती लोकां शापत सांगलो म्हूण जायनाय। मुगे सांगपाक म्हळ्यार दोनी तेचे निशेध चड आसा, कित्याक तेणें ज्या आमच्या आमदाराक बेबो म्हणला, बेबो कोणा म्हणटा जो कोणाच्या मुखार येयनासतो घरा रावता तेका बेबो म्हणटा, आनी सिजनल जशें भायर सरता तेन्ना पावसा टायमार येता तेका म्हणटाय। पूण हो आमचो आमदार जो आहा इश्वर बाब म्हणटा तेका, तो 24 वरांचे तूं फोनार उबा जागो आसता, तूं केन्ना फोन मार केन्ना आपय तेका, तो तुमचे आमच्या कामाक लावन तयार आसता। आनी त्या मनशा आतां बेबो म्हणप ही मनुजाची व्हडली चूक, तेणें मानून घेवची पडटली। तशेंच नालायक म्हणा, नालायक कोणा म्हणटाय जो कोणाक तकलेन आयज तो नालायक जाल्यार हांव काणकोण तितलो लोक ताका विचून हाडना आसले, आनी ताका विचून काडून नालायक जाल्यार आयज तेणें म्हणलां ते आमकां काणकोणकारां नालायक म्हणलें तेणें। हेजेर आमी काणकोणकार तेका पत्त जेन्ना येतलो तेन्ना आमकां काणकोणकाराची लागीं तेणें अपोलोजायज जावचें पडटलें, ना जाल्यार तेका ही रॅली पासून मुखार व्हरोन दिवपाक ना। हें आमकां दिसता काणकोणकार सगळें मुजबारा आसतले। चड उलयना, जे काणकोणकाराचे आजून तेणें जेन्ना आमचेर कितें येयलें जाल्यार कितें पासून करूं शकता हें आजून ताका खबर ना। देखून मागता मनोज, तूं वयर सरपाक जाय, पॉलिटिक्सां येवपाक जाय, बरे भाशेन यो, लोकां सकयल दाखयन, लोकांचे वांगडा उलयन तूं वयर सरता म्हूण चिंतनाका। आनी जो तें चड करून काणकोण तरी चिंतनाका, हेर कडेन तुका कडेन पचत, तुज्या गांवां पचत, काणकोणा पचपा ना। लोकां धंद्याचेर येता तूं, लोक धंदो करताय पात्रांवूय दिताय तेंकां, कित्याक आयज आमकां लेबर ना हिंगा, सो आमकां भायलें येवन, आनी इंडिया आमचो रायट आहा, इंडियेच्या मनशाच्यान खंयच्या पाठाक आमच्यांनी काम करून पोट भरूं जाता। आयज आमगेलो लोक भायर वचून पोट भरता, कित्याक आमकां हिंग तितलें हें ना, सिरियसाचो बंदोबस्त ना। सो काणकोणकार जावं वो आख्खे इंडियेचो कोणूय लेबर जावं तो काम करून भरूं, तेंचेर तूं चडनाका, पोट भरता मनशां पोट भर दी। आनी तुका जाय जाल्यार बरे भाशेन लोकांक हें कर, रॅली बिली काडटा तेन्ना तूं बरे भाशेन काडच्यो, आनी काणकोणकारान तूं तर पत्तो तर तूं कंटिन्यू करतलो जाल्यार तुवें म्हाका दिसता आमकां काणकोणकारान तुवें अपोलोजायज करून मुखार वचचें पडलें, ना जाल्यार कितें म्हणटा आमी तुका जेन्ना तूं रॅली स्टार्ट करता तेन्ना आमी सांगतले। देव बरें करूं म्हणटा। नमस्कार, एक इतिहासीक ही पत्रकार परिशद आमची आज इतिहासीक इतल्या लागून म्हणटा आमी भुरगे, पूण आज ह्या पत्रकार परिशदेक काणकोण सावन जे लोक हेतून आयला ते विविध तरेचे पक्षाचे, विविध धर्माचे, विविध जातीचे, कारण प्रश्न जाला काणकोणकाराच्या अस्मितेचो। एक बायलो मनीस भारतान लोकशाही आसा, लोकशाही आसा म्हूण तुका उलोवपाक मेळटा, हेजो अर्थ तूं कितेंय उलयतलो अशें जायना। खुबश्या जाणांक एक प्रश्न केलो की तुमी तेका कितें इम्पॉर्टन्स दिता, आमगे रंभा म्हणल्या प्रमाणे इम्पॉर्टन्स तेका दिना आमी, आमी काणकोणकार, आमगेले वखद अशें आसता की रेड मेल्यार जाता, पूण आज जो भायर काडला तो आमी फक्त 1% लोक भायर काडला। तूं येतलो कोण ना आसतना चावडेर उबो रावतलो, विदाउट प्रूफ एलिगेशन करतलो, खंय जमनीचे संदर्भ वयर काडटलो। म्हाका दिसता तेजी जे रेवल्युशन गोवा म्हण हे जे कितें तेणी जे काडला तेजे खंयचेय प्रकरण आज पर्यंत धसा वयलें ना, खंयचेय प्रकरण तुवें हाती घेवन धसा व्हरपाक जाय, त्या भुरगे जे तुजे बरोबर आसा तांकां मार्ग दाखोवपाक जाय। खंयच्याय आमदाराचेर टिका करप सादारणता सगळ्याच सोपी गोश्ट, 39 मतदारसंघांत तेणी टिका केली, काणकोणकाराक उबे रावचे पडले कारण 39 मतदारसंघांत जे घडलां ते आमी हांगा घडोवपाक इतिहास करपाक उबे रावलात। तुवें हांगा येयलो आमदाराचेर टिका केली, तुवें काही व्हिडियो काडले बरोबर आसा, तूं तेज्या डॅव्हलपमेंटाचेर उलय, तूं विकासाचेर उलय, काही प्रस्न आसा ते मांड, पूण काणकोणकार 50,000 काणकोणकार जे नागरीक आसा आनी 30,000 जे सुजाण मतदार आसा तेणी निवडून दिल्ल्या आमदाराक उलोवपाक तुका कसलोच रायट ना। तूं यो, तूं हें प्रूव कर। आतां आमच्या फाटले आमदारान सांगलां त्या प्रमाणे नालायक म्हणप, नालायक म्हणप सोंपें, जो लायक ना तो नालायक, म्हळ्यार 30,000 मतदार जे ह्या इलेक्शनाच्या प्रोसिजर आसले तितले नालायक काय कितें, तर तूं हें सांगपाक शकता सोदता की जी
तू संघटना चलता जी पार्टीज म्हणून अजून झालं ना ते मुनीस निवडून दिल्ल्या उपसभापतीक ज्याका वेगळं कोरम लागतं हे वेगळे कॅडर लागतात त्या मनशाक तू एक ओपन सभे येऊन नालायक म्हणटा म्हाका दिसता फाटल्यान खुबशे लोक हेजे निषेध करपाक उपस्थित आसले आमकां वेळे अभावी खुबशा जाणांक भाशण दिवपाक मेळचें ना कारण पत्रकार परिशद लांबत गेल्यार टायम जातलो पूण एक सूर हांगच्यान सहज गेल्लो आसा की आमी ओगी बसचे ना 39 मतदारसंघान तुवें सभापती धरलो तो मुख्यमंत्री धरलो तो काही पक्षाचे सर्वे सर्व हांकां सगळ्यांक हे केलो पूण आमी हांगा बसला ते काकणां घालून बसले ना काणकोणकार हे आज पर्यंत प्रत्येक रेव्होल्युशना लागीं जाणा जाता तूं रेव्होल्युशन आतां करता उरता पूण आमकां म्हाका दिसता काणकोणचें रेव्होल्युशन हे सगळ्या गोंयांत फामाद आसा काणकोणकार जर पेटोवन उठले जाल्यार तुज्या रेव्होल्युशनाची करमलगटा वयर येवपाक आमकां हांगा गरज ना आमी हांगा आसा तितले जागृक नागरीक आमच्या बऱ्याचो वायटाचो किंवा आमचो विचार करपाचो हो आमकां सगळ्यांक खबर आसा आमी वेगळेच वेगळे तरेचे आमदार हेजे पयली निवडून दिल्ले आसा 1963 जर हे करत आमगे स्वर्गवासी गणपती नायक गांवकर हांचे कडेन वचत ते आज पर्यंत काणकोणच्या खंयच्या आमदाराचेर भ्रश्टाचाराचो आरोप जालो ना तूं येवन विदाउट एविडन्स हांगा बस स्टँडार येवन सभा घेता आनी एविडन्स नासतना जे उलयता हेजी तुवें माफी मागची पडटली हांव सगळ्या तर्फे सांगता की आमकां जर जो पर्यंत आमदाराचे वक्तव्य तुवें जे केला ते आमकां कशेंच मान्य ना हो जो लोक भायर सरला तो फक्त 1% लोक भायर सरला समविचारी लोक भायर सरला काणकोणकार म्हणून इरिस्पेक्टीव ऑफ कास्ट क्रीड रिलीजन हेजे फुडें आमकां वेगवेगळे तरेन हे आंदोलन फुडें व्हरपाक आमकां कळटा धन्यवाद आयच्या ह्या पत्रकार परिशद आमचे मदीं आसा पत्रकार मिडिया आनी सगळे जागृत काणकोणकार गेल्या 8 दीस फाटी जो मनोज परब काणकोणा आयलो आनी त्या दीस ताणें उल्लेख केलो की आपूण खोतिगांव गेल्लो आनी खोतिगांवाक उदक ना आनी तो म्हणटा त्याच बरोबर फुडें की खोतिगांव वाठारांत आमदार वचून डायरेक्ट फोटो मारून धाडटा पेपराचेर घालता अरे बाबा सभाग्या खोतिगांवचे लोक जे दुधकार भाव आसा ते सकाळचे 6 वरांचेर दूद काडटाले आनी दनपारचे 1 वरांचेर म्हळ्यार हो फरक सामको कमी आसलो जनावरांक त्रास आसलो आनी आमच्या शेतकार भावांक त्रास आसलो हे लक्षांत घेवन आमच्या आमदारान आमचे गोविंद गावडे जे मंत्री आसा तेचे कडेन विशय मांडून उगरांना बसून उलय जेन्ना माननीय मंत्र्या कडेन विशय मांडलो की आमकां कुलर जाय म्हणून आनी आमच्या आमदारान मांडले नंतर मिनिस्टरान तितून 1 म्हयन्या भितर आमकां कुलर हाडून दिलो आनी म्हाका दिसता काणकोणांतलो हो पयलो कुलर केन्नाच काणकोणाक कुलर दिवपाची जाल्लें आनी आमदारान तें करून दिलें आनी हे इनॉग्रेशनाक जर आमदार गेलो फोटो मारून धाडलो म्हणटा अरे सभाग्या तूं ह्या लोकांच्या अडचणी खबर आसा फक्त तूं आयला व्हिडियो केला आनी घातले म्हण तूं व्हड तूं व्हिडियो घातलो म्हण व्हड की राजकारणी जायना हांव तुजे कडेन एक विनंती करतां 20 सारके मनीस जर हांगा जर जल्माक आयले आनी जर आमच्या खेडेगांवांत जर अशी जर उलोवन लोकांक जर भडकपाक लागले जाल्यार आमी असले मनशाचे आमी काणकोणा आयले जाल्यार आमी सगळे खोतिगांवचे लोक तुका धाडून घालपाक फाटी फुडें रावचे ना आमचे शेतकार सद्दांत ह्या कामा खातीर फुडें आसतले आनी हांव ह्या वेळार तुमची तेजे हांव निशेध करतां तो मनोज बरोवपाचो त्याच बरोबर दुसरी एक गोश्ट आनी 1 महिन्या गेल्या नंतर कुसके गांवांत एक आमच्या एक आवय नातले भुरगे आसा आनी तेजे बापूय बेपत्ता आसा आनी आमची ट्रायबल डिपार्टमेंटाक जी स्कीम आसा ऑर्फन चिल्ड्रन म्हणून ती घेवपा संदर्भात आमच्या पंचायतीन तेजे काकाचे इन्कम दिवपाक जाता तसो आमी इन्कम दिले काकाच्या एप्लिकेशनाचेर आनी इन्कम दिले नंतर थंय क्वेरीज काडली ट्रायबल डिपार्टमेंटाक की तुका तुजी बापूय आसलो डेथ सर्टिफिकेट ना म्हणून तुजी स्कीम घेवपाक मेळना जाल्यार हो हेजेर दिता मिडियाचेर दिता व्हिडियोचे व्हायरल करता फेसबुकाचेर की जी स्कीम आसा ती दिवपाक जे आमदार कमी पडले सरपंच कमी पडलो पंच कमी पडले गांवचे लोक कमी पडले अरे बाबा तूं स्कीम पयली जाणून घे कितें आसा ती
की जर तुका स्किमच खबर ना आनी तूं राजकारण व्हडलें व्हडलें उलयता तूं खंयचे शब्द वापरप ते म्हाकाच समजना. असले मनीस जर जल्माक आयले जाल्यार म्हाका दिसता हे गोंयचे घट्टण करतले आनी राजकारणा खातीर म्हणजे आपल्या तरी खेदाची गोश्ट आसा. हांव ह्या वेळार तेचे निशेध करतां आनी चड वेळ घेनासतना हांव परत सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार. जागृत काणकोणकार आनी सगळे प्रेस नमस्कार करता. पयर आमी आयज सगळी प्रेस कॉन्फरन्स आपयली आसात की पयर जो व्हिडियो व्हायरल जालो जो मनोज परब हांगा रिव्होल्युशनरी गोवन हाजी संघटना म्हणटा आनी तेणें जो आमच्या आमदाराचेर आरोप लायिल्लो आसा ताका आमी सगळ्यांनी निशेध करपा खातीर हांगा जमा जाल्ले आसा. हांव जरी राजकारणांत चड नासलें पूण आज जे आयले आसा ते आमदाराक हांव सारकें वळखतां आनी जे तेणें आरोप केल्ले आसा ते आमी सगळे गांवडोंगरीचे भाव भयणी तशेंच काणकोणकार सगळे निशेध करता. आयज हो आमदाराचे उलयतलो फाल्यां अशेंच सपोज ताका म्हणी आसा की बोट दिल्यार हात धरता म्हण. सपोज हो असोच फुडें रावत गेलो जाल्यार हो प्रत्येक नागरिकाचे उलयतलो. ताका लागून आमी आयज हांगा सगळीं एकठांय जाल्लीं आसा. जो तेणें बेबो नालायक जो म्हणलो आसा हे तेणें आयज आपली लायकी दाखोवन दिला आसा अशें हांव म्हणन. कित्याक हाताचे खंयचे एक बोट दुसऱ्याक दाखयलें जाल्यार स्वताची चार बोटां आपल्या कडेन आसचें हें तेणें जाणून घेवचें. कित्याक दुसऱ्या कडेन दुसऱ्याक बोट दाखोवपाक सोंपें पूण आपल्याली चिकल तो फापून उडयता दुसऱ्याचेर हें करचें न्ही. सपोज तो राजकारणान येता तेणें स्वघुशून येवचें आनी बरें करून येवचें लोकांनी चार बरीं उतरां घेवन येवचें अशें हांव ताका सांगपाक सोदतां. आनी जो तो म्हणटा जो उजो फाटल्यान बोळ मारलो म्हण उजो जायना जो आतां तो रॅली करपाची आसा तेजे पयले सपोज तेणें आमचे काणकोणकारा कडेन येवन माफी मागना तो खऱ्यांनी उजो जो आमी काणकोणकार ताका दाखयतले तो कसो उजो लागता ते तेणें जाणून घेवचें. काणकोणांत हो आतां भायलो जो येवन आमकां जी शिकवण दिवपाक सोदता म्हाका एक सांगन दिसता का काणकोणाक ही शिकवण दिवपाक तेजी गरज ना. किंवां आमी काणकोणकार सगळे सक्षम आसा आनी सगळे जागृत आसा तेन्ना ह्या भायले लोकांची हांगा काणकोणा येवन दिवपी गरज ना. आनी तेणें एक म्हणलें की आमदार हो भिवन आसा. सपोज आमदार भिवना जाल्यार भिवन पळय वाट काडनाशिल्लो आनी तो सपोज म्हणटा आमदार भिवना तेणें स्वता जेका तो ताका कितें राग आसा किंवां पर्सनल लेवलार तेजें कितें म्हणणें आसा तेणें स्वता आमदारा मुखार येवन उलोवचें आशिल्लें. ही फाटल्यान जी स्टेज वापरून काणकोणा ह्याच जाग्यार स्टेज वापरून तेणें पळवाट काडपाची गरज नाशिल्ली. ताका लागून आयज आमी सगळ्यांची हांगा जमिल्ली आसा आनी सगळे काणकोणकार भावाक मागता की आमी जेन्ना हे रॅली काडटले तेन्ना आमी तांचो निशेध करपाक तेजे पयलीं सपोज तेणें आमकां काणकोणकारा कडेन माफी मागना तेज त्या रॅली दिसा आमी सगळे एकठांय जावन ह्या हेजो निशेध करया आनी खऱ्यांनीच आमी उजो लावया अशें हांव सगळे काणकोणकारा कडेन मागतां. देव बरें करूं. नमस्कार. जागृत काणकोणकारा तर्फे आयज हांगा उपस्थित आशिल्ले पत्रकार बांधव सगळे आमच्या राजकीय आनी सामाजीक क्षेत्रांतले मान्यवर तशेंच काणकोणचे सगळे नागरीक. सगळ्यांत पयलीं मनोज परबान जी रॅली काडला पात्रादिवसान पळय म्हणल्यार काणकोण हे तरेन जे शब्द वापरले त्या शब्दाचो त्याच्या वृत्तीचो हांव जाहीर निशेध करतां एक काणकोणकार म्हणून सुजाण काणकोणकार म्हणून. एक खंयची संस्थेचो एक अध्यक्ष किंवा एक सामाजीक क्षेत्रांतलो खंयचे संस्थेचो अध्यक्ष किंवा एक राजकीय मळाचेर अध्यक्ष किंवा एक नेता कसोचो किंवा एक त्या संस्थेक किंवा एक सामाजीक क्षेत्रांत किंवा राजकीय क्षेत्रांत जेन्ना कार्यकर्तो म्हण जो घडटा तो कार्यकर्तो कसो घडचो कोणाक पळोवन घडचो त्या कार्यकर्त्यान आपलो नेता हो कसो हें पळोवन त्या कार्यकर्त्यांक घडचें पडटा. त्या नेत्याचें ध्येय ते नेत्याचें धोरण विचार संकल्पना वाक्यां उलोवप कशें शब्द कशें वापरप हे विचार करून त्या कार्यकर्त्यांक घडचें पडटा. आयज स्वतंत्र भारतांत असंख्य असे पक्ष आसात आनी असंख्य असे कार्यकर्ते आसात. प्रत्येक कार्यकर्तो आपल्या पक्षाक बांदील आसा. भौंशा
भविष्या जो आज हिंदुस्थान भाग आसा वो भव्यमय जो आता भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता लगन घड़ला मुनिया भी कांग्रेस पक्षा का फाटन गला तो कार्यकर्ता आज पक्षा धरून आता स्वतंत्र गोमंतको भूषण स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकर कार्य आज विचारसरणी आज सुधा ये गोमंत भूमिक रुजली आसान तो कार्यकर्ता आज हम गोये आसा तो प्रत्येक कार्यकर्त्या नेत्या अपने कितरी गुण घेला आज जो तुझे बरबर भोवता हम मनोजाक मंटा आज तुझे बरबर जे यंग भूगे भोवता 18 वर्षे 20 वर्षे 25 वर्षे 30 वर्षे जे यंग जे भूगे तुझे भोवता आज तुझे कड़ान कितने तुझे बोध कितने तुझे विचारसरणी कितने तुझे कड़ान विचार कितने शब्द पे वापरता शब्द कितने बेबो नालायक ये हमारी भारतीय संस्कृति नी ही छत्रपती शिवरायांची पदस्पर्शान पावन चाललेल्या या गोमंत भूमीची संस्कृती न्ही ही संस्कृती आसा ही तुझी युगोइश्ट नेचराची आणि तू हे असले भुरग्यांक घेऊन भोवन तू आयज आमच्या गोमंत भूमीचे जे भुरगे आसात त्यांना तू डायवर्ट करता तू मिसगाईड करता आणि तुझ्या या वृत्तीचो आम्ही धिक्कार करतात तुझ्या या वृत्तीचो आम्ही निषेध करतात कारण आमच्या या 18 वर्षांच्या 20 वर्षांच्या 25 वर्षांच्या भुरग्यांक तुमका मिसगाईड करपाक तुमका राइट ना अरे मनोज बाब तू जेना काणकोणा येता आणि काणकोणचे तुझे जे कार्यकर्ते असतात त्या कार्यकर्त्याच्या घराडे वसून तू पळय काही हांव सर्वसामान्य सगळ्या मुखार तेंगे नाव घेना त्या कार्यकर्त्याच्या घराडे समाज आयज परिस्थिती पळय जाय ती त्यांचे आवय बापूय आयज पोटाची खळगे भरपाक वण वण फिरतात याच ती परिस्थिती आता काणकोणच्या भुरग्यांची अरे त्यांच्या एम्प्लॉयमेंटाचे पळय मरतू त्यांचे काम कर काम कामा लावपाचे पळय त्यांना सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करपाचे गायडन्स दी त्यांना तू एक नेतागिरी म्हणून म्हटलो आयलो खंयच्यान आयलो बेबो म्हणलो नालायक म्हणलो पब्लिसिटी जाली व्हिडिओ काढलो व्हायरल केलो उजो उजो केलो म्हणून नेता जायना नेता जाता तो प्रत्येक कार्यकर्त्याक घेऊन वचून मुखार वचून त्याला एक ध्येयाचेर पावपाक त्यांना तो नेतागिरी जाता जे आयज ह्या भारतात अटल बिहारी वाजपेयी सारखे मनोहरभाई पर्रिकर सारखे स्वतंत्र भारताचे पहिली पंतप्रधान पंडित नेहरू सारखे जाऊ आमच्या आयच्या प्रमोद सावंता सारखे जरी आम्ही म्हणूया विरोधी पक्ष नेते दिगंबर कामती सारखे खंयच्याय पक्षाचेर आमकां हे ना विरोध ना पण प्रत्येक पक्षाचो तो एक लिडर असता त्या लिडराची विचारसरणी घेऊन वचपाचो तो कार्यकर्ता आणि तुका त्या आमच्या भुरग्यांक मिसगायड करपाची राईट ना तुझ्या या वृत्तीचो आम्ही धिक्कार करतात सगळ्यांक सांगल त्या प्रमाणे पात्रादेवीसान पळया म्हळ्यार तुवें रॅली काढली गोंयच्या 39 मतदारसंघात तुवें प्रत्येक आमदारांक गाळ मारल्यो प्रत्येक आमदारांक तुवें उक्षेप दाखवलो पूण काणकोणकाराचो स्वाभिमान तुका खबर ना काणकोणकार तुजे खोपून घेवचे नात आनी आमी खोपून घेवपा सारके मनीस न्ही तुका समज तर रॅली मुखार व्हरपा जाय जाल्यार तुवें काणकोणकाराची जाहीर माफी मागची पडटली आनी ज्या दिसा तूं जाहीर माफी मागतलो तेन्ना तुजे रॅली मुखार वचपाक पडटलें ना कितें साम दांड बेद हे करून आमी कितें करून तुजी रॅली हाडटली हो ओपन चॅलेंज तुमकां प्रत्येक काणकोणकारा कडच्यान ओपन चॅलेंज तूं एखादें म्हणटलो आज कितें लोक आसा काय म्हणून लोक कांयच न्ही एक उल्याचेर आमी लोकांक आपयल्या पूण समज तर आमी घरघरांत भोवन समज काणकोणकाराच्या स्वाभिमाना खातीर समज वचपाक शकता जाल्यार आमी आयज आकाश आनी पाताळ एक करून आमी सगळ्या लोकांक भायर काडपाक शकतात आनी काणकोणकाराचो स्वाभिमान कितें तुका आमी दाखोवपाक शकतात तूं विचार कर परत काणकोणकारां येता तेन्ना की बाबा आपूण काणकोण येता देव मल्लिकार्जुनाच्या म्हालां येता हेजे पयलीं कितलेशेच आंदोलन जाल्लीं आंदोलनाचो आमी ठरयलो आयलो आसा तशें परत आमी आंदोलन करपाक रेडी आसात तूं विचार कर आनी काणकोणा येवं तशेंच हांगा आमचे मदीं काणकोणची पयली माजी नगराध्यक्षा म्हणया ती बसली आसा म्हाका दिसता की ताणें एक हांगा दोन शब्द उलोवचे ती उलोवपाक सोदनासली पूण हांव मागता तेजे कडेन आमची काणकोणची प्रथम नागरीक आतां जरी ना जाली तरी प्रथम नागरीक म्हणून ताणें दोन शब्द उलोवचे म्हाका दिसता नमस्कार सांगपाचें म्हणल्यार हांव शांताजी सराच्या उतराक मान दिवन आज हांगा दोन शब्द उलयता जेन्ना मनोज परब जे काणकोणान येयले तेन्ना तेणे आमच्या आमदारा बद्दल अपशब्द वापरले हाचो निशेध करपा खातीर आमी हांगा जमिल्ली आसात खरेंच ही सारकें न्ही जेन्ना आमच्या आमदाराचो अपमान जाता हो सगळो आमच्या काणकोणच्या जनतेचो अपमान जावन आसा आनी ह्या अपमानाक निशेध करपाकूच जाय अशें म्हाका दिसता हांव आयच्या ह्या दिसाक इतलें सांगता जे तेणे जर रेवोल्युशनरी गोवन्स म्हणून जर तो गोंयांक सुदारणा करपाक सोदता तर तो उजो हो शब्द जो वापरता तो सारको न्ही उजो शब्द वापरच्या पयलीं कळटा जो मनीस उजो हो शब्द वापरता हेजो अर्थ की तो सगळ्या गोंयाक उजो लावपाक सोदता काय कितें हांव अशें म्हणून दिसता की तेणी उजो हो शब्द वापरचो न्हू जर सुदारणा करपाची आसा तर बरे तरेन करची लोकांचेर अपशब्द वापरून
लोकांची बदनामी करून लोकांचो स्वाभिमान दुखोवन आपूण फुडें सरपाचो केन्नाच प्रयत्न करचो न्हू अशें हांव ह्या वेळार ताका सांगूंक सोदतां. तशेंच आयच्या दिसा अशें सांगता की प्रत्येकान पयलीं आपल्या पांया कडेन पळोवचें. जेन्ना दुसऱ्याचेर फातर मारच्या पयलीं आपूण कसो आसा, आपूण कसो वागता, आपूण चार लोकां बद्दल कसो वावरता हाचेर सुदारणा करपाचो पयलीं प्रयत्न करचो. पयलीं अशी म्हणणी आसली की शेजारच्या घरान पळोवचे पयलीं आपल्या घरान कशी परिस्थिती आसा, आपली गांवान कशी सुदारणा आसा, पयलीं आपल्या गांवान सुदारणा करची, ताज्या नंतर दुसऱ्या कडेन ताणें लक्ष घालचें अशें आज हांव ताका सांगूंक सोदता. इतलेंच सांगून हांव दोन उतरां सोदता. देव बरें करता. हॅलो, म्हागेलो प्रश्न आसलो की रजिस्टर गोवन्साचे मनोज परबान जे वक्तव्य केलें त्या खातीर आज जी प्रेस कॉन्फरन्स तुमी दवरली, फुडले स्टेप तुमचे कितें उरतले की मनोज परब केन्ना आतां परत रॅली काडटलो आनी त्या खातीर तुमचे कितें उरतले, लॉ एंड ऑर्डरीचो प्रॉब्लेम काणकोणा जातलो काय कितें? हांव सांगलें त्या प्रमाणे फुडली स्टेप म्हणल्यार आमची सामकी मागणी की जेणे पळय जो शब्द वापरला तो शब्द फाटी घेवन काणकोणकाराची जाहीर माफी मागपाची. जो पर्यंत तो जाहीर माफी मागना तो पर्यंत ताची रॅली जी फुडली तेगेले सिस्टर्सांक माशां आनी माशेशांक जी पोळ्यां आसा ती आमी व्हरपाक दिवपाक ना. एखादे लॉ एंड ऑर्डराची प्रश्न निर्माण जावपाक शकता. लॉ एंड ऑर्डर निर्माण जालो त्या खातीर तो आधार कोण आसतलो. आयज त्या काणकोणकार भावांक तुमकां ह्या माध्यमांतल्यान कितें संदेश? आयज जे आमी सगळ्यांक एकठांय जाल्ले आसा ते त्याच भावांनी मनोज परबाकय बी आनी सगळे भाव जे आसा ते बरोबर आशिल्ले तांकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता की कितें सांगलां आमी, की तुमच्यान कितें उलयलां तें बरोबर उलयलें ना, चूक सुदारून फुडें वच. जे तुवें ताका अपशब्द वापरला त्या अपशब्दा संबंदीत जर तुका खरें दिसलें मनांतल्यान की आपल्याक चुकलो म्हणून आनी तुवें ताजे कडेन जर आपल्याक चूक मान्य केलें जायत तातूंत व्हडलेंशें कांय ना, प्रॉब्लेम ना. तातूंत कोण वयर आनी कोण सकल पडना. आनी म्हणून आमी जर तरचेर उलोवचे पेक्षा जर तर मागीर ताणें अशें केलें जाल्यार फुडें कितें जातलें, तें केलें जाल्यार तुमी कितें करतले हें उलोवचे पेक्षा आतां आमी जें ताका ऑप्शन दिल्लें आसा सांगपाचें ताणें एक ओळीन समज फालतू कांय सांगले जायत काणकोणकारांक जर वायट दिसलें जायत जाल्यार आपूण तातूंत आपल्याले हें आसा आपूण माफी मागता अशें जर एकूय शब्द जर फाल्यां तुमकां प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगले जायत विशय मेकळो जालो, हो विशय फुडें वचचो ना. म्हणून जर तरचेर ना ना खंयी सांगू दी, खंयी सांगू दी पब्लीक मिटींग आमी प्रेस आसा पयली न्ही तो प्रेसा सांगू फाल्यां कांय प्रॉब्लेम ना. तुमी प्रश्न केलो न्ही बरोबर आसा की ताणी मिटींग घेवन माफी मागची पडटली काय म्हणून. म्हाजें मत आसा की ताणें जरी स्वता जे पळय शब्द जे वापरल्यात ते आपूण शब्द फाटी घेता आपूण ते शब्द फाटी घेता, ते शब्द आपले वापरपाक नाका आसले कितले म्हणल्यार सुद्दां हांव इनफ अशें आमी सामके तेमो दिवन मारले. कित्याक तो भुरगो जो आसा ताका आमी मातशारखे म्हणजे जाणटी मनीस तांकां एडवायस करूंक सोदतात की बाबा रे तूं काम कर तें बरें कर, लोकांक भुरग्यांक बरी दिशा दी, बरें मार्गदर्शन कर आनी तांकां फुडें हाड प्रश्न ना. आनी आतां म्हणटा तशें उजो म्हणून कांय जायना. उजो जालो की उदक जाय पडटलें आनी ताणें जो उदल म्हणटा तें उदो लावपाची भाशा बंद कर मातशें प्लीज. उदो लावपाची भाशा करनाका. म्हाका दिसता अशें मनोज परबा सारके भुरगे जे पळय आतां फुडें सरल्यात गोंयचो उद्धार करपाक गोंयची बरी करपाक जाल्यार सुद्दां तूं जर बरी करता, तुमी जर बरी करता तर आमचे काणकोणकार जे आसा आनी जमल्यात ते सुद्दां तुमचे अभिनंदन करपाक फुडें येतले, तुमचें स्वागत करतले. अशें न्ही की तूं एक वेगळी विचारसरणी घेवन येता, वेगळो पक्ष घेवन येता, वेगळी विचारसरणी वेगळो पक्ष ना. बरी जें करता त्या बऱ्याचेंच स्वागत करपाक आमी काणकोणकार सदां फुडें आसतले. चळवळी कशें पळय तांगेल्या चळवळीची कितें जें पळय आसा त्या चळवळीची संबंदी आमकां चड खबर ना. तरी आसतना आमी आयकता तें की नॉन गोवन म्हणटा तो नॉन गोवन म्हणटा न्ही
की आम्ही पहिली सांगला की भारतीय राज्यघटना असला त्या राज्यघटनेनुसार खंयचोय भारतातलो नागरिक खंय वचून आपले पोट भरपाक शकता, पूण तो थंय गेले कडेन जर मस्तीपण करता, दादागिरी करता, लोकल लोकांचे जर अन्याय करता तर तो लोकल लोक सहन करून घेवचे ना न्ही. आणि आमची काणकोणाक ही पहिली रॅली काढिल्ली, त्या रॅलीची रॅलीक परमिशन घेतिल्लें काय कितें आणि परमिशन घेतलें ना जाल्यार तुम्ही एक्शन कितें घेतलें? ना ना, तें पळय ताणें परमिशन तो प्रशासनाचो प्रश्न आसा, तो प्रश्न प्रशासनाचो. प्रशासना विरुद्ध काणकोणकार सदांच लढले आसा हो इतिहास आसा हय, आनी प्रशासनान जर परमिशन दिलें ना ती चौकशी जाल्यार ती चौकशी तुमी करपाक जाय. जेन्ना जाला ज्या ज्या टायमाचेर अतिरेक जाला तेन्ना काणकोणकार रेट जाल्या अतिरेक नाता. आतां तुमी आमकां प्रश्न केला त्या प्रमाणे तेणी रॅली लिगल केली इलिगल केली हे पळोवपा खातीर आमकां तेतून व्हडलीशी गरज ना. आमी एक जाला फक्त काणकोणच्या आमदाराक जेका आमी निवडून दिला काणकोणकारान तेका तेणी अपशब्द वापरला, ते अपशब्द आमी खपोवन घेवचे ना. हो क्लियर कट मेसेज दिवपा आमी एक जाला अंडर वन बॅनर. आतां तेतून कशें आसा की तेजी ध्येय धोरणां आमकां मान्य आसा काय ना, किंवां तो तेजे विचारसरणी प्रमाण कोण वयतलो काय ना, हे प्रत्येकाले स्वता ठरोवपाचे. पूण म्हाका दिसता हे ठरयतना हो प्रत्येक मनीस हो आपूण काणकोणकार म्हूण ठरयतलो, कारण तुवें जे आमदाराक जे उतर दिला ते प्रत्येक काणकोणच्या नागरिकाक दिला. सो तेजो अर्थ असो जाता की तुवें जाहीर माफी किंवां आमच्या अविजय भाईन किंवां सम्राटान सांगतले जाहीर माफी आमचे कडेन किंवां तुवें प्रेसाक सुद्दां जर दीत जाल्यार आमी मुखाले गोश्टीक आमी हे करपा ना, पूण आमकां फुडली वाटी आमकां ओपन आसा. जर तूं एपोलॉजी ओपन एपोलॉजी मागना जाल्यार आतां तुमी जो स्टँड क्लियर केला डिमांड केला तेणें माफी मागली ना, सगळे 300-400 लोक हांगा सगळीं सहमत आसा काय कितें आनी कितें डिमांड आसा लोकांचो? म्हाका दिसता एकच सगळे विचारान सगळे जाण एक जाला की आमी सगळे तेका जो पर्यंत माफी मागना तो पर्यंत तेका आनी गत्यंतर ना ह्या एकच विचारान आमी येयला. हांगा ज्येश्ठ राजकारणी आसा, माजी नगराध्यक्ष आसात, माजी सरपंच आसा, पंच आसात, एक्टींग खुबशा ऑर्गनायजेशनाचे लोक आसा, हे बेश्टे येवना. कारण प्रत्येकाक हे खंय तरी दुखला की एक उपसभापती जो काणकोणचो आमदार जावन आसा तेका तो ओपन येवन नालायक हो शब्द यूज करता, बेबो हो शब्द यूज करता, हे दुखला म्हणे सगळे जाण एक जाल्ले आसा. आमदाराची राजकारणां वर्स जालें ती मागता तेगे एज, सो तेणें तें चिंतपाक जाय आसलें उलोवचे पयलीं. सो पयलीं उलोवपाक तेणें शिकचें आनी माफी मागल्यार तेका मुखार रॅली वयतली. ना आतां आतां प्रश्न कसो आसा की ताणें रॅली पत्रादेवी टू पोळे ही डिक्लेर केल्ली आसा, कोड ऑफ कंडक्टा लागून श्रीस्थळ पंचायती कडेन ती रॅली उरली आसा. आमी मस्ती करपाचो प्रश्न ना, आमचो एकच डिमांड आसा की तेणी येवन जाहीर माफी मागपाची. आतां तुमी कांय पत्रकार भावान विचारल्या प्रमाणे प्रशासनाक हो प्रश्न जातलो काय कितें, आमची एकच मागणी आसा की तेणी ओपन माफी मागपाची. आमी प्रशासनाक हे म्हाका दिसना उपसभापतीक येवन उलोवप हेय प्रशासनाक बसना अशें म्हाकाय बी दिसता. माफी मागपाची पूण ही कितले दिसां भितर बी तशें कांय ना. समज तेणी जर ती रॅली मुखार व्हेलीच ना जाल्यार तांकां रॅली बंद आसा. आनी आमचें बंधन कांय ना, आयच्यान मॅसेज दिल्लो आसा काणकोणकारांनी, तेणी माफी करची मागची आनी तेणें मुखार वचचें, आमगे कांय ना. आनी राजकारण कर समाजकारण कर आमकां कसलो प्रश्न ना. आनी डिक्लेर केला की आपूण पत्रादेसो पोळे करतलो, हे तेका इनकम्प्लीट उरलो म्हणजे तेका पयलीं तेका इनकम्प्लीट केलो तेका रॅलीचो वेल्यू गेलो. सो हे जर तें कम्प्लीट करूंक जाय जाल्यार तेणें आमचे मांगलां तें तेणें करचें आनी तेणें मुखार. म्हाका आनी एक सांगन दिसता की प्रशासन गोंयां आसा, काणकोणाक आसा प्रशासन, प्रशासनाचे अधिकारी आसात. आनी आज जें पळय हांगा जें पळय एक मतप्रदर्शन जालां लोकांनी इतले संख्येन लोक हे कडेन जाल्यात तेन्ना आनी ताणें जर ही प्रश्न आयलो की ताणें परमिशन घेतलो काय कितें, बरें परमिशन घेतलें सुद्दां आनी तो जर उपसभापती सारक्या एक स्टेटसांतल्या मनशाचेर जर अशी अपशब्द वापरता तेजी प्रशासनान दखल घेवची.
प्रशासनाच्या अधिकाऱ्यांनी दखल घेऊपाद अशी मागणी सुद्धा आणि दखल या संदर्भात असो एक मेसेज सरकारक दिली काय मेसेज सरकारान घेऊचो ना ना आता सध्या हो पळ असा नाही आम्ही जे पळकीत केला ताजी नोंद प्रशासनान घेऊची स्थानिक प्रशासनान ताजी नोंद घेऊची आणि म्हणून ताणी जर हे माफी न मागता किंवा दिलगिरी व्यक्त न करता हा माफी हो शब्द वापरतेपेक्षा दिलगिरी म्हणता दिलगिरी व्यक्त करीतने तर सगळी सुरळीत जाता आणि आम्ही असंही म्हणला की तू जर बरे करता तर काणकोणकार तुझ्या फाटल्यान असतात तुझे तुका अभिनंदन करपाक तुझे स्वागत करपाक काणकोणकार फाटीनात पण म्हणून म्हाका ताका परत सांगणं दिसता की बाबा रे तू तुझे काम कर बरे मार्गान कर बरे विचारसरणी घेऊन चल बरे भुरग्यां कडेन बरे भुरग्यां मार्गदर्शन बरे कर आणि हे जे तुम्ही पळकीत केला ताजे बद्दल तू दिलगिरी व्यक्त कर प्रश्न मागीर तसो येवचो ना तुका आडवचें तुजे कडेन झगडी करची तो प्रश्न येवचो ना ज्या दीस तो शेनवारा जर हांगा म्हणटा जायत ताका कितें म्हणटा काणकोणकारान वाटेर सावन परत आसता ताका गांवां पावोवपाचो हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की आयज आमच्या आमदाराक एक काणकोणचो आमदार ताका आमदाराक जे शब्द तेणी अपशब्द वापरलात ताका इतलो निशेध करप आनी दुसरें इम्पॉर्टंट म्हळ्यार एक तो बी जे पीचो आमदार जावन आसा आनी एक बी जे पीच्या आमदाराक जर आमगे इन्सल्ट जात जायत ते काणकोणकार योग्य रावचे नात आख्खी गोंयांकय कोण योग्य रावचे नात ताका काणकोण येवपाची बंदी घालपाची तो एक हेंच भुरगो आसा तेणी आमच्या काणकोणकारां सगळें चूक मागप जाल्यारच ताका आमी एंट्री करतले ना जायत ते करमल घाटार एंट्रन्स ना सगळ्यांनी बंद करपाचें इतलें.